Argan tuka samia Jesu, Argan tuka oglap tuka samia Jesu, oglap tuka aradan tuka samia Jesu, aradan tuka samia Jesu, Ersitan tuka jai tuka samia Jesu, jai tuka samia Jesu, Hallelujah, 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 Hallelujah. आज वर्त दिसा परत आम्ही सांगता मेळ्ळ्या आज या मागण्यान तुमका समेस्तांक हांव स्वागत करता बरो येवकार मागता ते सकट सांगता मेळोन आयचे मागण्या आमी आराम करया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरगार जाता ते संवसारांत जावं आमचो स्पर्धो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्कलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निबार. नमान मरिया कृपेन भरलेले समितीचे सांगता श्री आमचेर तूं सदैव आणि सदैव फॉल्ट जोगशी जेजो भगिंती मरी दवाचमय आंबाप्यां खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पिता आणि पवित्र जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वथा आमेन. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. सगळे मागणे आयचे दिसा आम्ही पवित्र आत्म्याच्या हाती आम्ही समर्पण कर दिवया आणि पवित्र आत्म्याची मजत आम्ही मागया. प्रत्येक जण आज या मागण्या अटेंड जाल्या समेस्तांक आम्ही पवित्र आत्म्याच्या अधीन आम्ही करता आणि पवित्र आत्मे सकत तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आणि सगळ्यांचेर हे पवित्र आत्मा देवण येवं दी आणि आमचेर तो पवित्र आत्मा आमकां सगळ्या रितीचे गायडन्स तो दिवं दी आमकां चलोवन बरो दी आणि प्रत्येक जण आमकां ही मागणे कंडेक्ट करूंक आणि हे मागणे वर्सां समेस्तांक पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकान बरोवन दी म्हणून ह्या वेळार पवित्र आत्म्याचे एक बरें सोबीत गीत गावन पवित्र आत्म्याक आमी स्वागत करया. पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. ಸ್ವರ್ಗವು ತೆರೆಯಲಿ ಅಭಿಷೇಕ ಉಂಟಾಗಲಿ ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ವರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿಸಿರಿ. ಸ್ವರ್ಗವು ತೆರೆಯಲಿ ಅಭಿಷೇಕ ಉಂಟಾಗಲಿ ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ವರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿಸಿರಿ. ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ ಇದು ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ ಇದು ಅಭಿಷೇಕದ ಸಮಯ. ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ ಇದು ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ ಇದು ಅಭಿಷೇಕದ ಸಮಯ. ನೂತನ ಸೃಷ್ಟಿಯಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡುವ ಸಮಯ. ನೂತನ ಸೃಷ್ಟಿಯಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡುವ ಸಮಯ. ಸ್ವರ್ಗವು ತೆರೆಯಲಿ ಅಭಿಷೇಕ ಉಂಟಾಗಲಿ ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ವರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿಸಿರಿ. लूकास एवांजेल 16 अध्याय 19 वाक्य सांगता देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळां बरी खबर परगट करताना म्हाका अभिषेक केला. बंद नसलेल्या सुरका गोड्यांक दिश्ट आनी धनसतल्या सवकासा बसोवन देवान तो ताका आमचेर धाडला. देखून ह्या वेळार दत्त पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. देवाची काकुळतानी कृपा ह्या वेळार मागया. देवाचो प्रेरक आत्मा आमचेर देवण येवं दी आनी जैताचे जिवीत आमकां मुखल्या दिसांनी फावो करून दी आनी ह्या संवसारांत जियेताना सगळ्या वायटाचेर झूज मांडूंक आनी चड वायट सत्तेचेर झूज मांडून आमी जैते बन जावंक देवाची काकुळतानी कृपा पवित्र आत्म्याची मजत ह्या वेळार आमी मागया. ದೇವರ ಆತ್ಮ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಇಳಿಯುತ್ತಿದೆ, ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಸುರಿಯುತ್ತಿದೆ. ದೇವರ ಆತ್ಮ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಇಳಿಯುತ್ತಿದೆ, ಅಗ್ನಿಯ
ಅಭಿಷೇಕ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಸುರಿಯುತ್ತಿದೆ. ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ ಇದು, ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ ಇದು, ಅಭಿಷೇಕದ ಸಮಯ. ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ ಇದು, ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ ಅಭಿಷೇಕದ ಸಮಯ. ನೂತನ ಸೃಷ್ಟಿಯಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡುವ ಸಮಯ. ನೂತನ ಸೃಷ್ಟಿಯಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡುವ ಸಮಯ. ಸ್ವರ್ಗವು ತೆರೆಯಲಿ, ಅಭಿಷೇಕ ಉಂಟಾಗಲಿ. ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ವರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿಸಿರಿ. ಸ್ವರ್ಗವು ತೆರೆಯಲಿ, ಅಭಿಷೇಕ ಉಂಟಾಗಲಿ. ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ವರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿಸಿರಿ. Basani ulovce dene puvitra smaadiga basanche dene मला विविंगड बासानी उलवचे असले dene आणि त्याची एक दोन आत्मिक तरान वाढवळ जाऊन आम्ही वापरचे ते जिभेचे dene त्या पवित्र आत्म्या हमारी बात मात्र मिळता. देखून त्या पवित्र आत्म्याकडे मागे आमका समेस्तांक बासांचे dene मिळच्या खातीर आणि आत्मिक तरान आम्ही देवाकडे मागोंक जिभेचे dene मिळच्या खातीर आम्ही पवित्र आत्म्याकडे मागे या वेळा. ಅನ್ಯ ಭಾಷೆಗಳ ನನಗೆಂದು ನೀಡು ದೇವಾ, ಆತ್ಮನ ವರಗಳಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ತುಂಬು ದೇವಾ. ಅನ್ಯ ಭಾಷೆಗಳ ನನಗೆಂದು ನೀಡು ದೇವಾ, ಆತ್ಮವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ತುಂಬು ದೇವಾ. ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ ಇದು, ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ ಇದು, ಅಭಿಷೇಕದ ಸಮಯ. ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ ಇದು, ಪ್ರಸನ್ನ ವೇಳೆ, ಅಭಿಷೇಕದ ಸಮಯ. ಕ್ರಿಸ್ತನ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡುವ ಸಮಯ. ಕ್ರಿಸ್ತನ ಕ್ರಿಸ್ತನ ರೂಪಿಯಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡುವ ಸಮಯ. ಕ್ರಿಸ್ತನ ರೂಪಿಯಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡುವ ಸಮಯ. ಸ್ವರ್ಗವು ತೆರೆಯಲಿ, ಅಭಿಷೇಕ ಉಂಟಾಗಲಿ. ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ವರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿಸಿರಿ. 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 ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ವರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿಸಿರಿ. ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ವರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿಸಿರಿ. ವರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿಸಿರಿ, ವರಗಳಿಂದ ತುಂಬಿಸಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाचे उतर सांगता
कीर्तनाचो ग्रंथ 90:2 सॅम्स आनी तूं देवाचें उतर सांगता सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो भोव वर्त देवा तुज्या नांवाचें भजन करूंक आमी फावो कित्याक सकाळीं तुजो मोग परगट करूंक फावो रातभर तुजें विश्वासपण गाजोवंक फावो सिताराच्या आनी विणाच्या संगीतान किन्नराच्या मधुर नादान तुज्या कार्यां वरवीं सर्वेस्परा तुवें म्हाका संतोश भरीत केलाय देखून आमकां ह्या कोवीड इन्फेक्शन सगळो संवसार भरून आसल्यार आनी मस्त कस्त अनवार संवसारांत आयल्यार देवान आमचो मोग केला देवान आमकां सुरक्षीत राखला आनी सांबाळटा आनी आमच्या कुटुंबाक ताणें राखला आमच्या सर्व गरजांनी देव उदारपणी पावता देखून देवाची स्तुती करूंक जाय किन्नरेच्या नादान आनी स्तुती गायन आनी सर्वेस्पराची स्तुती करा म्हण पवित्र पुस्तक सांगता देखून आमच्या जिवितांत आमकां मेळ्ळ्या सर उपकारांचो आमी उगडास काडया आमच्या मोती काडया देवान कसल्या पुरा अणवरांतले आमकां भायर काडला कसल्या पुरा संगतीने देवान आमकां आदार दिला आनी कसल्या पुरा वायटाच्या सत्तेत हांव आमकां देवान राखून व्हेला सांबाळला देवाचें उतर क्लियर सांगता कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांत पयल्या अध्यायान 13व्या वाक्यान सांगता काळोखाच्या सत्तेत हांव देवान आमकां सुटका दिल्या ताचे तोंड आमकां भायर काडला आनी जेजूच्या पवित्र राजांत ताच्या पुताच्या राजांत आमकां एंट्री दिल्या तर आमी देवाच्या राजांत जियोवचे भुरगीं देवाच्या राजांत देवाची महिमा परगट करची भुरगीं देवाची स्तुती करची भुरगीं आमी ह्या संवसारांत देवान आमकां धाडलां कित्याक ताची स्तुती करूंक ताका अर्गां दिवंक ताच्या संगत रावोंक आनी सर्व रितीचे देवाची कृपा काकोळता आनी मागोवंक आमकां ह्या संवसारांत धाडलां देवान आनी देव देखून आमी ह्या संवसारांत अजून जिवंत आसा देखून देवाची स्तुती करया देवाक आमी अर्गां दिवया देवाच्या कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता कुर्साच्या सक्ते वयर दुसरी सकत ना कुर्साच्या सक्ते मुखार दुसरी सकत ना कुर्साक पळोवन सगळे संवसारांत सगळो कामता देवसार सयत कामता पगार त्या कुर्साच्या मुखार तो देवसार सैतान रावूंक शकना तो पळापळ घेता कित्याक कुर्सा तावन ताणें भली ता चित्त बली भेटोवन आमकां रक्षण केलें आमकां सांबाळलें आनी आमच्या खातीर ताणें जीव दिलो तसो प्राणंतर पिलो आनी आमकां सुटका दिली ह्या संवसारांत कित्याक काळोखाच्या अंधकाराच्या खंतखंत आमी आसल्या थंय थावन ताच्या पुता जेजू मारिपात आमकां भायर काडन ताच्या यज्ञ मारिपात ताच्या त्या बलिदाना मारिपात कुर्साच्या मरणा मारिपात आमकां सोडवण दिली आनी काळोखाच्या सक्ते थावन आमकां जिविताच्या दारार व्हरून पावयले आनी देवाच्या राजांत आमकां प्रवेश दिलो आनी त्या खातीर देवाची स्तुती करया देवाक आमी अर्गां दिवया कित्याक ताचे मरणा मारिपात ताच्या जिवंतपणा मारिपात आमकां सुटका मेळ्ळ्या आनी आमकां सर्गीचें राज ताणें बसयलां आनी ह्या संवसारांत देवाच्या राजांत जिवोवचें बरी जिवोवंक आमकां फावो केला देखून देवाची काकोळतानी कृपा मागून देवाची सगळी सकत आमच्या जिवितांत देवून येवचे खातीर हे स्तुती गीत आमी गावया स्तुतीन आमी देवाची महिमा वाकनिया ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಎತ್ತಿ ನಿಲ್ಲಿಸಿದೆ ಸರ್ವಶಕ್ತ ನೀನೇ ನನ್ನ ಧೂಳಿನಿಂದ ಎತ್ತಿದೆ ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತ ನೀನೇ ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಎತ್ತಿ ನಿಲ್ಲಿಸಿದೆ ಸರ್ವಶಕ್ತ ನೀನೇ ನನ್ನ ಧೂಳಿನಿಂದ ಎತ್ತಿದೆ ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತ ನೀನೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 सगळे आमी तालयो पेटोवन जेजूची स्तुती करया कित्याक म्हाका आनी तुका ताणें सडवण दिल्या आनी ताच्या सडवणे प्रकार आमी आसां ह्या संवसारांत ಶಿಲುಬೆಯ ಆ ಯಜ್ಞದಿ ನನಗಾಗಿಯೇ ಪ್ರಾಣ ನೀಡಿದೆ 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 ಮರಣದ ಬಾಗಿಲಿಂದ ಯೇಸು ನನ್ನನ್ನು ತಪ್ಪಿಸಿದ ಮರಣದ ಬಾಗಿಲಿಂದ ಯೇಸು ನನ್ನನ್ನು ತಪ್ಪಿಸಿದ
ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಎತ್ತಿ ನಿಲ್ಲಿಸಿದೆ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಧೂಳಿನಿಂದ ಎತ್ತಿದೆ. ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಎತ್ತಿ ನಿಲ್ಲಿಸಿದೆ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಧೂಳಿನಿಂದ ಎತ್ತಿದೆ. ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತ ನೀನೇ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Broken right now in the name of Jesus Christ. Lord Jesus, bless them and everyone, Lord Jesus, who are attending this meeting, Lord Jesus, today. Lord Jesus, bless them abundantly, Lord. आपण समय Jesus, आपण Jesus सगळ्यां सुटका दिते तुझी स्तुती करताना तो बाहेर करताना तुझी दैविक सतत गुण करते सगळ्यां सगळ्यांचे ठेवून येऊन आवडा बाबा. त्यांच्या कष्टांना सुटका दिते तू, निराशपणातून सुटका दी, सोलवणे तंत्रांना सुटका दी, ऋणाच्या भरातांना सुटका दिते तू, कोरोना व्हायरसचा सुटका दिते तू, जीविताच्या वाटेंना सलई देतो. तुझी दैविक सगळ्यात गुण करते सगळ्यात त्यांच्या प्रत्येकला ते वाळई म्हणून मागता जेसू आवडा. बाबा राखा जीजा. ಕ್ರಿಸ್ತನ ಮರಣದಿಂದಲೇ ನನ್ನ ಎಲ್ಲ ಶಾಪ ನೀಗಿತು. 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 ಅಬ್ರಹಾಮ ಆಶೀರ್ವಾದ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ದೊರಕಿತು. ಆಶೀರ್ವಾದ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ದೊರಕಿತು. ಓ ಅಬ್ರಹಾಮ ಆಶೀರ್ವಾದ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ದೊರಕಿತು. ಅಬ್ರಹಾಮ ಆಶೀರ್ವಾದ ಶಿಲುಬೆಯಿಂದಲೇ ದೊರಕಿತು. ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಎತ್ತಿ ನಿಲ್ಲಿಸಿದೆ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಧೂಳಿನಿಂದ ಎತ್ತಿದೆ. ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಎತ್ತಿ ನಿಲ್ಲಿಸಿದೆ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಧೂಳಿನಿಂದ ಎತ್ತಿದೆ. ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತ ನೀನೇ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಜೀವದಿಂದ ಎದ್ದ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ಹಾಡುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ. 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 ನೀನೊಬ್ಬನೇ ದೇವರು, ನೀನೊಬ್ಬನೇ ರಕ್ಷಕನು. ನೀನೊಬ್ಬನೇ ದೇವರು, ನೀನೊಬ್ಬನೇ ರಕ್ಷಕನು. ನೀನೊಬ್ಬನೇ ದೇವರು, ನೀನೊಬ್ಬನೇ ರಕ್ಷಕನು. ನೀನೊಬ್ಬನೇ ದೇವರು, ನೀನೊಬ್ಬನೇ ರಕ್ಷಕರು. ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಎತ್ತಿ ನಿಲ್ಲಿಸಿದೆ.
ಸರ್ವಶಕ್ತ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಧೂಳಿನಿಂದ ಎತ್ತಿದೆ. ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಎತ್ತಿ ಎತ್ತಿ ನಿಲ್ಲಿಸಿದೆ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಧೂಳಿನಿಂದ ಎತ್ತಿದೆ. ಸಮಾಧಾನ ಕರ್ತ ನೀನೇ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Open heaven and pour out His Spirit upon them, Lord Jesus. Shandar Barakar, Jesus, Jesus, Jesus. हे गरीबोर माऊनपणी दोळे आमच्या दामप्या जेजूचे त्या पवित्र गायी आम्ही नियाळया आणि विशेष तरण ह्या वेळार आम्ही अभिषेका खातीर मागया. कित्याक जेजून आमकां सांगिल्लें उतार आसा, हांव तुमकां आणाता बरी सोन्न वेसोना. बगर हांव येतलो आनी एका मजतदाराक हांव तुमकां पाठयतलो आणि तो पवित्र आत्मा तुमचे सगळें सदां काळ आसतलो. आणि जे कितें संवसारांत हांवें तुमकां शिकयलां तें सगळें तुमच्या उडासा काडटलो. देखून त्या अभिषेका खातीर आमी मागया, एनॉयंटिंगा खातीर आमी मागया. कित्याक आमी देवाचो अनुभव जोडूंक जाय, देवाचें आजरपण आमच्या जिवितांत आमी जोडूंक जाय आनी देवा कडेन आमी उलोवंक जाय. एक घडीभर जावंक पुरो ते तुजे कश्ट, अनवार, पिडाशिरा, निरासपण, सलवणी, रीण सगळें तुज्या पांयां तळा भेटून दी. तुजें कुटुंब, तुझ्या कुटुंबात असले हर एक सांद्याक तुझे जावंक परत तुझी बायल्या भुरगीं घोव जावंक परत तुझे भाऊ बहिणी जावंक परत तुझी कुटुंबाची आवय बापाय सगळे एक घडीभर समर्पण कर दी. तुवें करचो वावर खंयचोय तो जावं दी, तो जेजूच्या पांयां तळा भेटोवन दी. आनी तुवें करचें तें मागणें, तुजें जिवीत तें मागण्याचें जिवीत जेजूच्या पांयां तळा भेटोवन दी. हें सगळें आमकां आशीर्वादीत कर्ण जेजू पाटी दिता. देवाक भेटलेलें हर एक पवित्र जाता, आशीर्वादीत जाता. आमचें जिवीत आशीर्वादीत जावं दी, आमचें कुटुंब आशीर्वादीत जावं दी, आमचें भुरगीं बाळां आशीर्वादीत जावं दी, आमी रावचें तें घर आशीर्वादीत जावं दी, आमी करचें काम तें आशीर्वादीत जावं दी, आमी सेवचें तें खाणां जेवण उदक सगळें आशीर्वादीत जावं दी. आनी सगळें आमी घरा भितर आसतना आशीर्वादीत, आमी घरांतल्यान भायर येतना आशीर्वादीत. आमचे शहर आशीर्वादीत जावं दी, आमचे समाज आशीर्वादीत जावं दी, आमचे गांव आशीर्वादीत जावं दी, आमचे राष्ट्र आशीर्वादीत जावं दी. सगळें जेजूच्या पांयां तळा भेटोवन दिवया. देव एकलो मात्र ताच्या पवित्र आत्म्या मार्फत पवित्र करता आनी पवित्र आत्म्याचें काम आमचें जिवीत पवित्र करचें, पवित्रपणाक आमचें जिवीत त्या कुशीन व्हरचें आनी भगवंतपणाचें जिवीत आमकां जिवंक आदार दिवचें. हें पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा. देखून हे अभिषेक आमी जोडल्यात, हे पवित्र आत्म्याचे अभिषेक आमी जोडल्यात. खंयच्या ह्या संवसाराचे खंयचे कोटी सकत आमचे वयर जैत व्हरूंक शकचे ना. कित्याक आमचें तें आसलेलो भितर आसलेलो पवित्र आत्मो सगळ्या संवसारांतल्या आत्म्याच्या की बळादेक जावन आसा. 1 John chapter 4 verse 4 सांगता,
जोचे पहिलें पत्र 4 अध्याय 4 वाक्य सांगता ह्या संवसारांत असल्या सर आत्म्या जागी म्हजे ते आनी तुजे ते आसलेलो आत्मा बळादीक जावन आसा देखून ह्या आत्म्याची मजत मागोन पवित्र आत्म्याक आमचेर धाडन पाठय म्हणून बापा लागीं मागया जेजू कडेन आमी विनवण्यो करया तो खंडीत जावन आपल्या पवित्र आत्म्याक आमचेर पाठयतलो आनी आमकां अभिषेक करतलो आमकां कश्टांतल्यान भायर काडटलो निराशपणांतल्यान भायर काडटलो सलवणेंतल्यान भायर काडटलो पिडेशिडेंतल्यान भायर काडटलो आनी ह्या सर्व वायटांतल्यान व्हायरल इन्फेक्शनांतल्यान आमकां भायर काडटलो आमची मागणी आयकतलो देखून अभिषेकान भरचे खातीर पवित्र आत्म्याचे सर्व अभिषेक आमचेर देवण येवचे खातीर अनॉइंटिंग आमचेर देवण येवचे खातीर आमी मागया आनी सगळे आमचे जिवीत भेटोवन जेजू म्हाका तो उपयोग करून मागा जेच्या राजा खातीर कांय तरी इल्लेशें काम करूंक देवाची काकुळटांनी करपा तुमकां एकल्यांक मेळोवन दी आमकां सगळ्यांक मेळोवन दी मगच्या भाव आनी भयणी आनी आमकां खंय फुरसत आसतना जेजू विशयी उलोवंक आमकां लज भोगची नाका आमी धैर्यान उलया खंडीत जावन देवाचे उतार बरगड करचे भाग आमकां समेस्तांक देवान दिला म्हाकाय दिला तुमकांय दिला सगळ्यांक दिला ताजे वर्ते आमकां विनवण्यो करूंक देवान आपोवणें दिला मागणें करूंक आमकां आपोवणें दिला ते आमकां जोडकांनी दिला पवित्र आत्म्याचे सकत जायचे अभिषेक आमकां जाय आमी मागया जेजू तुज्या जिवंतपणाचे सकत आमचे थंय वाडय जेजू म्हूण मागया आनी बळवंतरान ह्या संवसारांत सगळें बरें करून वचोंक सो जेजू बरें करून गेलो गे तशें आमी ह्या संवसारांत सगळें बरें करूंक जाय कृपा आदार ह्या गिता द्वारे आमी मागया ಶೂನ್ಯವಾಗಿದ್ದ ನನ್ನ ನೂರಕ್ಕೆ ನೂರರಷ್ಟು ಮಾಡಿ ಯೋಗ್ಯನೆಂದು ನನ್ನ ಕರೆದದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಲ್ಲವೇ ಶೂನ್ಯವಾಗಿದ್ದ ನನ್ನ ನೂರಕ್ಕೆ ನೂರರಷ್ಟು ಮಾಡಿ ಯೋಗ್ಯನೆಂದು ನನ್ನ ಕರೆದದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಲ್ಲವೇ ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ ಓ ಕೃಪೆಯೇ ಕೃಪೆ ಕೃಪೆಯೇ ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ जीवित मुखार वेती आसा तुझ्या सत्तेन नाही तुझ्या बोळान नाही मगर सर्वेस्पर देव तुका दिवच्या त्या उदरगतेन ताने दिवच्या त्या सत्तेन ताच्या कृपेन ताच्या खाकुळतेन तुझे जीवित मुखार वेती आसा म्हज्या भवानी बहिणी त्या पवित्र आत्म्याचे सत्तेन आज तुका बळाधिकारान या संवसारान दवरला जेजून आणि तो पवित्र आत्मा आमकां जन्माय दिता कृपेन भरता देवाची सर्गीची जन्माय आमकां
आमकां आपुट्ट सनवाय तो दिता. देवाची खरी वळख दिवन आमकां ह्या संवसारांत तयार करता. देवाच्या हातेर जावंक, देवाची सुवार्ता परगट करूंक, पिडेस्तांक गूण करूंक, देवसराची पदवी असल्यान खवडावंक आनी पिडेस्तांक गूण करतना मेल्ल्यान जिवांत उठोवंक देव म्हाका आनी तुका उपयोग करूंक आशेता. जेजू तुझे जिवीत, जेजू तुझे जिवीत आमचे ते येवं दी आनी आमचे जिवीत तुझे ते एक जावं दी म्हाका जेजू. ह्या वेळार बरवशान मागता बापा आमकां हर एकल्याक तुज्या सत्तेन भर. ह्या वेळार तुज्या पुनर्जिवंतपणाचे सकत आमकां तूं दया कर. ह्या वेळार बाबा ह्या संवसारांत तुवें आमकां कितें करूंक धाडलां गे तें सगळें काम फावते बरी करूंक आमकां तुजी कृपा लाभय जेजू. आधार दी आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचो. मजत आमी मागता तुज्या पवित्र आत्म्याची जेजू. ह्या वेळार भर जेजू. ह्या वेळार आमकां तुज्या पवित्र आत्म्या. ನನ್ನ ಜೀವನ ಸಾಗುತ್ತಿರುವುದು ನನ್ನ ಬಲದಿಂದಲ್ಲ, ನ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿರದೆ ಉಸಿರಾಡುವುದು ನನ್ನ ಸಾಮರ್ಥ್ಯದಿಂದಲ್ಲ. ನನ್ನ ಜೀವನ ಸಾಗುತ್ತಿರುವುದು ನನ್ನ ಬಲದಿಂದಲ್ಲ, ನ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿರದೆ ಉಸಿರಾಡುವುದು ನನ್ನ ಸಾಮರ್ಥ್ಯದಿಂದಲ್ಲ. ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೀಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೀಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ, ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ, ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ. आज आमचे कुटुंब समाधानात जाल्यार ही आमचे प्रयत्न नाही. आज आमच्या कुटुंबात शांती समाधान असं जाल्यार ही आमच्या सत्तेन नाही. बगर काही देवाचो हात आमच्या कुटुंबात असा. देवाची काकूळ आमच्या कुटुंबाक लाभल्या. देवाचे सर्व रीतीचे आधार आमच्या कुटुंबाक लाभल्या. त्या खातीर आमचे कुटुंब शाबीत आसा. आमचे भाऊ बहिणी शाबीत आसात. आमचे आवय बापूय शाबीत आसात. आमचे बाल भुरगे शाबीत आसात. आमचे कुटुंबाचे एक शाबीत आसात. कित्याक सर्वेश्वराचे देवाचे देणे जावन हे कुटुंब संवसारान म्हाका आनी तुका दिलां आनी देवाचे देणे जावन ह्या कुटुंबांत हांव आनी तुमी आसा. ह्या कुटुंबाचो मोग करया आमी. कुटुंबाच्या सांद्याचो मोग करया. खंयच्याय रितीन कुटुंबाक आमी दुखोवचें नाका. आमच्या भावा भयणीक दुखोवचें नाका. जाता तितले आमी समाधानान सोसून व्हरया आमच्या कुटुंबाच्या सांद्याक आनी तांचे खातीर मागया. पवित्र आत्मा जो तुजे ते आनी म्हजे ते देवून येवचो त्या तांच्या भावा भयणीचेर देवून येवं दी. आमच्या कुटुंबाच्या एका सांद्याक तांणी देवून येवं दी. कित्याक तें कुटुंब देवाक संबंध जाले. हे कुटुंब क्रिस्ताचे कुटुंब म्हणून आमकां आपोवणें दिला. देखून एफेसकारांचे पत्र सांगता 3रो अध्याय 15वें वाक्य संवसारी आनी पाताळी आनी सगळ्या सर्कीच्या राजां धरी कुटुंब देवात हांव नांव घेता. जेजूत हांव नांव घेता. क्रिस्ताचें कुटुंब आमी, क्रिस्तांव कुटुंब आमी. देखून आमी देवाक स्तुती करया, देवाक अर्घ दिवया. तशें अभिषेका खातीर आमी मागया. ನನ್ನ ಕುಟುಂಬ ನೆಮ್ಮದಿಯಾಗಿರುವುದು ನನ್ನ ಐಶ್ವರ್ಯದಿಂದಲ್ಲ, ನಾ ಹತ್ತಲಾಗದ ಸ್ಥಾನಕ್ಕೆತ್ತಿದ್ದು ನನ್ನ ಜ್ಞಾನದಿಂದಲ್ಲ. ನನ್ನ ಕುಟುಂಬ ನೆಮ್ಮದಿಯಾಗಿರುವುದು ನನ್ನ ಐಶ್ವರ್ಯದಿಂದಲ್ಲ, ನಾ ಹತ್ತಲಾಗದ ಸ್ಥಾನಕ್ಕೆತ್ತಿದ್ದು ನನ್ನ ಜ್ಞಾನದಿಂದಲ್ಲ. ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೆಯ ಮಾಡಿದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ.
ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೀಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ ಓ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ ಹೋ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿನಗೆ ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೀಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ ಗಣನೆಗೆ ಬಾರದಂತ ನನ್ನ ಗಣನೀಯ ಮಾಡಿದ್ದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ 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 ಯೇಸು ಅಪ್ಪ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ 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 ಕೃಪೆಯೇ Praise the Lord. Glorify mighty God. Hallelujah. Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. अर्गान तुका समय जेजू अगळाप तुका समय जेजू आराधन तुका समय जेजू हर्षिता तुका समय जेजू जय जय तुका समय जेजू हालेलुया आज देवाचे उतार आमी इल्लेशे आयकुया जेजू सोडवणदार जेजूचे विणे दुसरो सोडवणदार आमकां ह्या संवसारांत ना जेजू मात्र एकलो आमकां सोडवणदार देखून त्या सोडवणदारा विशयंत म्हळ्यार जेजू कोण ताची वळख कशी ते कितें करता ताचे विशयी थोडी समजून आमी जोडकाणी घेवया थोड्यांक आज चड आनी चड जेजू विशयंत चड संगती जायत्या जाणांक कळीत ना पूण थोड्यांक कळीत आसात जेजूचे लागशिलान पाटलाव करची मस्त जाणां आसात देखून आज जी कोण जेजूची खरी वळख ना तांकां हें देवाचें उतार सारक्या रितीन खंडीत जावन इल्ले तरी अर्थ समजोवची कृपा देव आमकां दिवं दी जेजू कोण जेजू सोडवणदार आणि खाली जेजू सोडवणदार म्हणून बायबलान मात्र न्ही सगळ्या हिंदूंच्या सगळ्या बुकांनी जे वेदास आसा तातूंय आनी दुसऱ्या बुकांनी जेजू सोडवणदार म्हणून बरयलेले आसा जेजू एकलोच सोडवणदार म्हणून बरयलेले आसा जायत्या जाणां देवाचें उतर सांगता पळया आनी वेदांत ताका प्रजापती म्हणून सांगतात प्रजापती म्हळ्यार पर्जेसो देव प्रजापती आनी प्रजापती म्हळ्यार सोडवणदार सोडवणदार म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया माथेवाचो वांजेल 16वो अध्याय 13 तावन 16 वाक्य आमी वाचल्यार तें आमकां कळटा तातूंत 16वें वाक्य सांगता सिमोन पेद्रोन जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तूं क्रिस्त जेजू म्हळ्यार क्रिस्त जिवा देवाचो पूत पेद्रोन जाप दिली जेजूक जेजून विचारलें तुमी म्हाका कोण म्हूण म्हणटात
लोक म्हाका कोण म्हणून सांगता. सद्यानी एलिया प्रवादी म्हळें, थोड्यांनी जेरेमिया प्रवाद्यांच्या नांवां काडलीं आनी थोड्यांनी सांगलें तो जुआंव बावतिस्त म्हणटात, स्नान दातार जुआंव म्हणून सांगतात. पूण तुमी कोण म्हणून सांगतात? आपोस्तालांक. कित्याक आपोस्तालांनी मात्र जेजूचो लागशिलान पाटलाव केल्लो, ताच्या सांगता आसले ते आपोस्ताल. देखून लोकांची समजणी सोडया, तुमी म्हाका कितें म्हूण सांगतात. आनी आज आमी क्रिस्तांव जेजूचो पाटलाव करता, जेजूचो लागशिलान पाटलाव करता, आमी जेजू काले म्हूण सांगते. पेद्रून दिल्ली जाप पळया, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जेजू म्हळ्यार क्रिस्त. क्रिस्त म्हळ्यार सोडवणदार आनी तो निज देवाचो पूत, एका जिव्या देवाचो पूत म्हणून. हाचे विशयांत निर्गमन पळयल्यार निर्गमन ग्रंथांत 3रो अध्याय 14वे वाक्य, एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 14 तशें सांगता, देवान मैजेक म्हळें जे हांव आसा तसो हांव. लोकांक इस्रायल परजेक इजिप्तच्या गुलामपणांतली भायर काडच्या पयलें सर्वेस्पर देवान मैजेक सिनाय पर्वतार आपयल्या वेळार आनी थंय सर्वेस्पर देव मैजेक दिश्टी पडून उलयत आसतना मैजेन विचारलीं उतरां, वय हांव वेतां वय, पूण तो लोक म्हाका तूं कोण म्हूण विचारतीत, तुजें नांव कितें म्हूण विचारता, हांव कितें सांगचें. देखून देव ताचें नांव सांगता, जो हांव आसा तसो हांव. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, तुवें इस्रायल तांकां अशें सांगूंक जाय, हांव आसा, ताणें म्हाका तुमचे कडच्यान धाडलां, हांव आसा. आमकां संवसारांत मस्त जाणां मेळटात, जावं पुरो आमचे फ्रेंड्स, जावं पुरो आमचे भाव भयणी, जावं पुरो सगळीं आमी सांगता हांव आसा, भियेनाका म्हणून. पूण कितलो तेंप आसा आमी? आज असलो मनीस फाल्यां आसना. थोडे फावटी मुखार उतरान म्हाका सांगचें हांव आसा म्हणून, मागीर तें खंय दिश्टीक पडना. त्या मनशाक कश्ट येताना, कुटुंबांत एक मनीस कश्ट येताना, पिडेंत आसतना, निराशपणांत आसतना, ह्या रिणाच्या भारांत आसतना कोणी ताच्या लागीं येनात. हांव आसा म्हणटात पयलें, घेतालो हांव आसा, बरो आसतना पुरो आसा. जर पाड जायत जाल्यार ताचे जिबीत इल्लेशे कश्टान पडत जाल्यार कोणी ना. पूण देव तसो न्हय, हांव आसा म्हणलो सदां काल आसा. कित्याक तो जावन आसा देव आमचो सोडवणदार. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. माथेव वांचेल 1 अध्याय 20 आनी 3 वाक्यां म्हणटा, मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 23, एक अंकार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमानुएल म्हूण आपयतले. इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हण अर्थ. जेजू म्हळ्यार असो अर्थ, तो आमचे सांगता. आमी ताचे सांगता ना जाल्यार तो आमचे सांगता आसा. कित्याक तो इमानुएल. इमानुएल म्हळ्यार तसो अर्थ देव आमचे सांगता. क्रिस्त आमचे सांगता जियोंक आयिल्लो, क्रिस्त आमचे सांगता रावोंक आयिल्लो, क्रिस्त आमचे सांगता आसनाच्या आसनाक आसोंक आयिल्लो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी क्रिस्त आमचे सांगता आसा. आनी खंडीत आमी अनुभव केला हर एकल्यानी. मस्त जाणां एके फावटी क्रिस्ताक सोडून वतात, क्रिस्तांतल्यान पयस वतात, पूण जायत्या कश्टांनी अनवरान सांपडल्या वेळार दुसरी वाट मेळना. दुसरी वाट मेळना. मागीर फाटीं सुम्यासनचे येजे, क्रिस्तांत येजे. कित्याक एकच एकलो क्रिस्त ह्या संवसारांत सोडवून दिवंक असो एकलोच तूं, दुसरो कोणी ना. कोणा तावणी आमकां सोडवण ना, कोणा तावणी आमकां सुडका ना, कोणा तावणी आमकां सर्गींचें राज ना. एका व्यक्तीतावन मात्र आमकां सर्गींचें राज, एका व्यक्तीतावन मात्र आमकां सोडवण, एका व्यक्तीतावन मात्र आमकां सुडका. तें जावन आसा जेजूचें नांव. आनी त्या जेजूच्या नांवा खातीर आमी ह्या संवसारांत आसा. आनी त्या जेजूच्या नांवा खातीर आमी जियेता. आनी त्या जेजूच्या नांवा खातीर एक दीस आमी मरतले. आमी जियेल्यार सोमयाची, मेल्यार सोमयाची. आमचें जिवीत सोमयाचें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. माथेवाच्या वांजाल्यांत 20 आनी 8 अध्यायांत 20वें वाक्य सांगता, मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 20, आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. जेजून दिल्ली सर आज्ञा लोकांक पाळूंक शिकया म्हणटा. देखून आमकां एक जबाबदारी दिल्या. आमी जेजूक सोडवणदार म्हणून ओपूनकान घेता. आमी जेजूक मानता जाल्यार या आमी ताका मानवता या तो आमकां मानवता. खंडीत जावन देखून आमकां एक ह्या जबाबदारी ह्या संवसारान दिल्या. आनी जेजून शिकयलेले कायदे हेरांक शिकोवंक पळया. आनी हांवें तुमचे सर्व आज्ञा हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदां काल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हणून उगडा आसता वरा. संवसाराच्या अखेर पर्यंत जेजू ह्या संवसारांत आसतलो, आमचे सांगता आसतलो. कोण जेजूक पाती येता ताका खंयचोय धर्म गरज ना,
तो खंयच्याय तो धर्मांत आसूं दी पूण जेजूक तो पात येता जाल्यार जेजू ताचे सांगता संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर जेजू आमचे सांगता संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसतना आमी सम्या सांगता अखेर पर्यंत आसतले. हांव आमकां वेगळेसर करतलो कोण? देवाचो मोगांत आमी आसलेले आमकां देवाच्या मोगांतान वेगळोसार करतलो कोण? हो संवसार गी, आस्तबदकी, धन दिरवेंगी, ह्या काले भांगार शिंगार गी, हें खंयचेंत आमकां देवातान मेकळें करूंक शकचें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून आमच्या संवसाराच्या अखेरेच्या जिणेक आमी संवसारांत आसता म्हणसर आमचे सांगता जेजू आसतलो. आमी संवसाराच्या पयलीं काबार जाल्यार तो आमकां ताचे सांगता आपोवन व्हरतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जुवांवच्या वांजेल आमी पळयल्यार पयलो अध्याय पयलें वाक्या तातूंत देवाची वळख जेजूची वळख सारकी सांगता. पयलो अध्याय पयलें वाक्य सांगता वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो आनी तो शब्द देवा सवय आसलो. शब्द तो देव जावन आसलो आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो शब्द म्हळ्यार देव जावन आसा उतार आनी ते उतारत मास जालें आनी तोच मासत आमच्या सांगता जियेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सर्वेस्पोर देवान उलयल्ले वरवीं मरी पवित्र आत्म्यान भरली आनी गर्भस्थ जाली. प्रेज द लॉर्ड. ते उतार तिच्या गर्भांत गेलें आनी ते उतार जेजूक गर्भांत हाडटा आनी गर्भांत कित्याक संवसाराचें पयलें तबेर्नाकल मरी माय जावन आसा. आज मस्त जन मरी मायक विरोध उलयतात तेंक पुरा करतात भक्तीपण ताच्या विशयी नायका जाल्लें पुरा उलयतात. पूण आमकां कळीत आसा कातोलीक क्रिस्तांवांक मरयेची खरी वळख आसा आनी मरयेचे भक्त मस्त आसात. भक्त जावचे नाका, आमी मरयेचे फॉलोवर्स जायचे. प्रेज द लॉर्ड. भक्त जावंक बारी इजी. तिची एक मुर्ती आनी घरा दवरची, एक इमाज आनी घरा दवरची, बेंजार करची, तिच्या मुखार तेर्स मागण्या करचे, बारी सुलभ. पूण तिचे फॉलोवर्स जावंक बारी कश्ट. प्रेज द लॉर्ड. हांवें सांगचें मरयेक भक्तिकांक तुमी भक्तीक जावन आसो मरयेचे डिसायपलशीप तिचे पाटलावदार जायचे आनी तिचे पाटलावदार जाल्यार आमी खरे जेजूचे पाटलावदार जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी 14वें वाक्य सांगता आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहजली. ती महिमा एकल्याकच सहजली. देवान ह्या संवसारान महिमा दिल्ली एकल्याकच आनी ताका महिमेवंत केल्लो देवान एकल्याकच ताच्या पुताक जेजूक मात्र ती महिमा दिल्ली. ती महिमा कोणाकच दिवना दुसऱ्यांक. जेजूक दिल्ली महिमा खंयच्याय व्यक्तीक दिवना. जेजूक दिल्ली महिमा कोणाकच ह्या संवसारान मेळूंक ना. ती जेजू पुताक मात्र दिल्ली म्हणटा पळया. ते पूर्ण पळया. आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहजली. प्रेज द लॉर्ड. उत्पत्ती ग्रंथ ह्या विशयान सांगता 2रो अध्याय 7वें वाक्या पोरण्यासल्ल्यान तुमी वाचला. उत्पत्ती ग्रंथ 2रो अध्याय 7वें वाक्या. तेन्ना सर्वेस्परान देवान धरणीची मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुंडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो. प्रेज द लॉर्ड. तर मनशाक जीव दिल्लो कोणें? सर्वेस्पर देवान. आनी तोच जीव आमकां दिला, म्हाका आनी तुका दिला. आनी तो जीव दिल्लो कोण? हो तूं क्रिस्त. जेजू क्रिस्त आमकां जीव दिल्लो. तो आवयच्या गर्भांत आकारलेलो, आमकां नांवान आपयलेलो, ह्या संवसार आमकां जिवंक शिकयलेलो, देवाची खरी वळख दिल्लो तो क्रिस्त जावन आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमच्या जिवितांत पळय पयलें आमचें एक भक्तीपण न्ही, आमी डिसायपल्स जेजूचे जायचे. पयले आमी जेजूचे फॉलोवर्स जायचे, जेजूचे शिष्य जायचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून जुवांव सवांजल 16 अध्याय 30 आनी 5 वाक्यां सांगता. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35 सांगता. जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिवीत असो उंडो, हांवूच तो जिवीत असो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना, म्हाका सतमंता तो केदींच ताणें वचो ना. 2 संगती जेजूचेर पाती येयल्लो. केदींच बुकेवचो ना म्हळ्यार आत्मीक तरान तो केदींच बुकेवचो ना, आत्मीक तरान तो केदींच ताणें वचो ना. कुडीची बूक ताका लागतली, ताणी लागतली, ती दुसरी गजाल. जेजू ह्या वेळार आमच्या आत्मीक जिविता विशयी उलयता. आत्मीक जिवितांत आमकां ताण लागचें ना. म्हळ्यार जेजूचो पाटलाव केल्ली, जेजूच्या सांगता जियेल्ली, तांकां केदींच आत्मीक तरान कितेंच उणेंपण पडचें ना. ती जेजू सांगता जियेतली, देवाची कृपा तांकां मेळटली, देवाच्या बक्षांनी तांकां मेळटलें. खंयचीच संवसाराची वायट सवय तांचेर आदार तांचेर धाड घालची ना, खंयचीच खोटी सकत तांचेर पाडाव करची ना तांकां. तशें जेजूची सकत आमचें तें आसतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून जीव म्हणलो
देव जेजू जावन आसा, जीव म्हणलो देव जेजू जावन आसा. पळया जो असो पयलो अध्याय 9वें वाक्य सांगता, हर एक मनशांक उजवाड येतलो, कोरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. हर एका मनशांक उजवाड येतलो, कोरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी तो संवसार येवन आमकां उजवाड दिता. उजवाड ताच्या संगा आमी रावल्यार आमी काळोखान जियेना, बगार ताच्या उजवाडांत आमी जियेता. कित्याक जेजू म्हळ्यार उजवाड, सोमी म्हळ्यार उजवाड. प्रेज द लॉर्ड. जोवांचो वांजेल 8 अध्याय 12वें वाक्य सांगता, जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 सांगता, परत्यान तांचे लागीं तो उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. हे दुसरे फावटी परतेक उलोवचें ताणें, हांव संवसाराचो उजवाड. आनी जो म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, जो म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. कित्याक जेजू जावन आसा जिविताचो उजवाड. आमचें जिवीत जाय आमकां उजवाड, तो जावन आसा. आनी देवाचें उतार सांगता किर्तनाचो ग्रंथांत 119 सांगता, तातूंय सांगता देवाचें उतार, आमकां आमच्या पावलांक दिवो तो उजवाड, आमकां आमच्या मेटांक तो उजवाड, आमच्या जिवितांत तो उजवाड. आनी जेजू हेंत सांगता, जो कोण म्हाका म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून आमी जिविताच्या उजवाडा सरसीन या. जेजू म्हळ्यार जिविताचो उजवाड, जेजू क्रिस्त म्हळ्यार जिविताचो उजवाड. आमच्या जिवितांत उजवाड फांकयता. आमी काळोखांत आसले एका टायमार, जेजूची खरी वळख नातिल्ली, नाना त्या विविध कश्टांनी आमी सांपडोन आसल्या, नाना त्या वायट संवयांनी आमी रवडून घाल्ल्या आसल्या, पूण आमकां उजवाड आयिल्ल्या वेळार वायट संवयेंतल्यान आमकां देव सुटका दिता, जेजू सुटका दिता. कश्टांत आमकां सुटका दिता, निराशपणांत आमकां सुटका दिता. कित्याक उजवाड खंयच्याय काळोख लागीं येवंक सोडिना. खंयचो काळोख, ह्या संवसाराचो काळोख, ह्या तुज्या कुडीच्या ओडण्याचो काळोख, ह्या संवसाराच्या सर्व त्या ओडण्यो तुका कितेंच तुज्या जिवितांत काळोख काडूंक शकना. कित्याक तुज्या जिवितांत जेजू आसा जाल्यार तो उजवाड तुज्या जिवितांत आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हेब्रेयांक बरयलें पत्र सांगता 13 अध्याय 8वें वाक्य, जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वतां तस्सो. मनीस बदलता. आज आसलो मनीस फाल्यां आसना. आज तुका हांव आसा म्हणलो फाल्यां तो तुज्या सांगत आसना. पूण जेजू तसो न्हय, कालय आसलो, आजय आसा, फाल्यांय आसतलो. म्हळ्यार तो अल्फा आनी तो ओमेगा, तो आरंभ तो अंत म्हूण सांगता. प्रेज द लॉर्ड. आनी तो जिवीत. देखून जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वतां तस्सो तो बदलना. जेजू क्रिस्ता थंय बदलावण्याची सावळी सयत ना. 30 आनी 3 वर्सां ह्या संवसारांत जियेतना कितेंच ताचें जिवीत बदलूं ना. आसा सारकें ल्हान भुरग्यां व्हड जाता म्हणसर त्या कुर्साच्या मरणांतल्यान आमकां सुटका दिता म्हणसर ताचें जिवीत हें कसलें आसलें तो बदलूं ना बिलकूल. देवा सांगत आसलो, देवाचो सांगत आसलो, देवाचें उतर आसलो, आनी देवाच्या उतरानंत संवसार ताणें जिखलो. देवाच्या उतरानंत सैतानाक सलविलें, देवाच्या उतरानंत पिडेस्तांक गूण केलें, देवाच्या उतरानंत कडकारांक बरें केलें, देवाच्या उतरानंत मेल्ल्यांक सयत जिवीत दिलें. तर जेजू कितलो बळवंत पळया, ताका आसाद जालें कितेंच ना म्हूण सांगता सर्वेस्पर देव. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 सांगता, जो आमचो वांजेल 14 अध्याय 6वें वाक्य, जेजून ताका जाप दिली, हांव सुवाट सत आनी जिवीत. जेजू सुवाट जावन आसा, जेजू तूं सत जावन आसा, आनी जेजू तूं जिवीत जावन आसा. कितलें उगडापें करता म्हळ्यार जेजू विशयी पवित्र पुस्तक. जेजू सडवंदार, जेजू क्रिस्त, जेजू सोमी, जेजू सासणीक जिवीत दिवचो, जेजू भुजवंदार, जेजू सर रितीचे दातार तो आनी वैज तो. जायतीं नांवां जेजूक जावन आसा. आनी जेजू म्हणटा, हांव काल आज आनी सदां सर्वता तोच, हांव वाट, हांव सत आनी हांव जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सत्सेन वसोंक जायना. देखून आमी जेजूक कित्याक पयलें स्थान दिजें. ताचे शिवाय सर्गींचें राज आमकां उक्तें करूंक कोणीच सकना, कोणीच सकना. देखून कोणी आमी आमचें भक्तीपण आज आसा जाल्यार पुरा भक्तीपण आमी मिक्सअप केलां पूर जाल्यारय आमकां खंयचेंय भक्तीपण आमकां सर्व जेजू क्रिस्त मात्र, ताच्या मारिफात मात्र सर्गींचें दार उक्तें जावचें. ताच्या मारिफात मात्र आमी सर्गींच्या राजाक वचयेत, ताच्या मारिफात मात्र सस्तीचें जिवीत आमी जोडयेत. आनी तोच आदी आसलो, आतां आसा आनी मुखारय आसतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर जेजू म्हळ्यार कोण? कोलोसाकारांक बरयलें पत्र सांगता 1 अध्याय 15वें वाक्य, जेजू म्हळ्यार तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें. देव आमकां दिसना, तो अदृश्य.
देवाचें रूप कोणें पळोवना. आमकां एक फोटो मेळटा माथार आबावर इतलें काड सोडून बरें देवाचे फोटो करून दवरल्या, पूण देव तसो न्ही तो, ते प्रतिरूप न्ही. जेजूक कोणें पळयलां ताणें देवाक पळयलां म्हणटा जेजू. जे कोणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणटा. फिलिपांनी विचारले वेळार आमकां बाप दाखय म्हणून क्लियर सांगलें जेजून. जे कोणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां. तो अदृश्य बापाचें प्रतिरूप जावन आसा म्हणटा. तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें प्रथम जनीत सर रस्नामध्ये, प्रथम जनीत सगळ्यांच्या की वंश जावन आसा जेजू प्रथम जनीत सरू रस्नामध्ये. देवाचित्त खुशी जाली, देवाचित्त खुशी जाल्ली जेजू ह्या संवसाराक येवंक, आनी ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता भिडार करून आसा. जेजू मात्र संपूर्ण, देवाची कितें संपूर्णकाय आसा ती जेजू थंय दिसून येता. आनी जेजू थंय कितें आसा तें देवा तावन आयिल्लें, आनी तो जावन आसा देवाचो जनीत पूत. कोणें जेजूक पळयला ताणें बापाक पळयला म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून जेजू जावन आसा प्रतिरूप अदृश्य देवाचें प्रथम जनीत रस्नामध्ये, सोर रस्नामध्ये, आनी देवाची खुशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता भिडार करूंक. आनी दुसरें आमकां सांगता कोलोसेकारां बरयल्लें पत्र 2 अध्याय 8वें वाक्य. कोलोसियन चॅप्टर 2 वर्स 8 सांगता, लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेक आनी पोकळ तत्वशास्त्रांत कोणेंय तुमकां बुलयनाशें सत्राय करा. ह्या संवसाराच्या ओडण्यो हातूंत तुका कोणेंय बुलयनाशें. ह्या खंयच्याय तुका ह्या कातोलीक क्रिस्तांव म्हळ्यार आमचे समर्थ आमची क्रिस्तांव हाचे तावन तुका कोणें भायर ओडनाशें. हाचे तावन ही शिकोवन सारकी ना, हें पुरा सारकें ना म्हण हाचे तावन तुमकां कोणें ओडनाशें सत्राय करा, सत्राय करा. कित्याक ही पवित्र सभा जेजूनच घडलेली निमाणा ब्रेस्तारा दिसा. मागीर उरले पुरा पंगड ताच्या उपरांत जाल्ले, ताचे उपरांत जाल्ले. ह्या पवित्र सभेंत वांटे वांटे जाल्ले. आज 40,000च्या की चड पंगड आसा ह्या संवसारांत. पूण हे 40,000 पंगड सांगता मेळ्ळ्यार आमची क्रिस्ताची समर्थ ह्यो क्रिस्तांव आमचो धर्म क्रिस्ताचे कातोलीक क्रिस्तांवां कोणाकच हालोवंक जायना, हालोवंक जायना. कित्याक ही खडपाचेर बुन्याद घाल्ली. खंयचें कडाप? भावार्थाचें कडाप, भावार्थाचें कडाप बुन्याद घाल्ली. देखून जेजू सांगता, पेद्रू तूं जावन आसा एक कडाप आनी तुजेर हांव एक पवित्र सभा बांदतलो. ह्या संवसाराच्या खंयचेच सकत ताचे वयर जैत वरची ना म्हणटा. देखून आमकां ह्या संवसारांत पळया लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेक आनी पोकळ तत्वशास्त्रांत कोणेंय तुमकां बुलयनाशें सत्राय करा. हें सगळें प्रत्वेचें मूळ तत्वांतावन उपजता शिवाय क्रिस्तांतावन आरंभ जायना. क्रिस्तांतावन तें घेना, आरंभ घेना. क्रिस्तांतावन आयिल्लें मात्र तें शाश्वत, क्रिस्तांतावन आयिल्लें मात्र संपूर्णता, क्रिस्तांतावन आयिल्लें मात्र आमकां शाश्वत, क्रिस्तांतावन आयिल्लें मात्र आमकां परमोन्नत देवाचे एक जनीत पुतांतावन मेळिल्लें दायज जावन आसा. देखून क्रिस्त प्रथम, क्रिस्तत सगळे, क्रिस्तत सकड. देखून क्रिस्ताच्या विशयांत आनीक चड आमी समजून काडून घेवंक प्रयत्न करया. देखून आमी चडान चड बायबल वाचचें, देवाचें उतर वाचचें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार खंडीत आमकां खरी क्रिस्ताची वळख मेळटा आनी खरी क्रिस्ताची जाणवाय मेळटा. देखून एक घडये आमी सगळीं ह्या वेळार समर्पण करून दिवन आमी प्रत्येक जावन तुमच्या इंटेन्शना खातीर मागता. तुमची इंटेन्शनां सगळीं आमी ह्या वेळार घालता आनी तुमच्या दर गरजां खातीर मागता. देखून ह्या वेळार आमी सर्व सांगता मेळून मागया, आमी सगळ्या गरजां खातीर मागया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळी आमची इंटेन्शनां कितें तुमचे विनवणे आसात, मागणे आसात त्या वेळार जेजूक भेटोवन दिया. तुमचे पर्सनल कितें प्रेयर्स आसा जाल्यार जेजूक भेटोवन दिया. ह्या वेळार सगळीं जेजूक भेटोवन दिया आनी हर एक तुमच्या गरजां खातीर आमी विशेश तरान मागता. जायते जाणांनी आमकां मागणें सांगलें आसा, त्या सगळ्यांची मागणी ह्या प्रत्येक जावन एनॉयंटिंगाच्या वेळार आमी भेटोवन दिता आनी सगळे तुमच्या गरजां खातीर विशेश तरान मागता. सगळ्यांच्यो गरजो तुज्या जेजू तुज्या पांयांत आमी दवरता. जेजू आज बापा ह्या मागण्यांत कोण सगळे जॉयन जाले आनी तांकां समेस्तांक तुज्या पांयांत भेटोवन दिता, तांच्या कुटुंबाक भेटोवन दिता. समिया जेजू तुमती एकलो क्रिस्त, तुजे शिवाय दुसरो देव ना, तुजे शिवाय दुसरो सोडवणदार ह्या संवसाराक आयिल्लो ना. तुंच प्रथम आनी तुंत
अंत जावन आसाय तुमचो आरंभ आनी अंत तुमचो अल्फा आनी ओमेगा तुमचो सर्वस्व जावन आसाय बापा ह्या वेळार तुजेर आमी विश्वास दवरन तुजी स्तुती करून तुका आराधन करन ह्या वेळार संपूर्ण तुका आमी आराधन करता बापा आमचे कुटुंब तुका भेटोवन दिता आमचे सगळे घराणे तुका भेटोवन दिता आमचे सगळे बापा आमचेर कोण सगळे डिपेंड जावन आसा तांकां सगळ्यांक तुज्या पांया तळा भेटोवन दिता आमचे कडेन मागून सांगलेल्या मागतान बसयल्यांक सर्वांक तुज्या पांया तळा भेटोवन दिवन बापा तुका आराधन करता हर एकल्याची मागणी आमची आयक बापा आनी प्रत्येक जाण ह्या कोविड थर्ड वेव जावन आमकां तूं राखोन व्हर आमच्या भुरग्यांक राखोन व्हर युवा जनांक राखोन व्हर बापा आनी प्रत्येक जाण खंयच्याच त्या भुरग्याक हे कोविड इन्फेक्शन लागना जावं दी बापा थर्ड वेव आमच्या प्रत्येक जाण आमच्या खंयच्याच कुटुंबाच्या सण्यांक तें लागना जावं दी तें पळापळ आमच्या तन पळापळ घेवन दी आमकां संपूर्ण आमच्या भुरग्यांक सगळ्या भुरग्यांक आनी नेण्ट्या बाळांक आनी प्रत्येक जावन युवा जनांक सुरक्षीत राख आनी सांबाळ बाबा आनी हे मागणी आमी करता बाबा ह्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमी मागता आनी तुजी काकूळ त्या वेळार मागता ಮೊಣಕಾಲುರಿ ನಾನಿನ್ನರಾಧಿಸುವೆ ಕೈಗಳನ್ನೆತ್ತಿ ನಾನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಮೊಣಕಾಲುರಿ ನಾನಿನ್ನರಾಧಿಸುವೆ ಕೈಗಳನ್ನೆತ್ತಿ ನಾನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ನಾನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀನೇ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀನೇ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀನೇ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ तुझ्या गायांचेर आमी एक दिश्ट घालता सोम्या त्या गायन तावन वाडलेल्या रक्तान आमकां नितळ कर पारिशुद्ध कर आमची बातकां बक्षी जेजू आमच्या कुडींत असलेली सगळी पिडा शिडा जेजू ती पयस कर जेजू निराशपण पयस कर चलवणी पयस कर या रिणाच्या भारातान आमकां समेस्तांक पयस कर जेजू जेजू कष्ट जाल्या त्या भुरग्यांक आधार दी जेजू ह्या वेळार सोम्या जेजू थर्ड वे कोरोना व्हायरस जावन आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवा जनांक राखून व्हर जेजू सगळ्यांक तूं राखून व्हर तुझे रक्षक कवच आमकां नेसय सोम्या जेजू एकल्याक कोणाक ते कितेंत बापा पाड जायना जावं दी कसले ते पिडा शिडा दोशीना जावं दी ह्या संवसारान तुजे सांगता जियोंक जायली कृपा आदार तूं आमकां ह्या वेळार पवखर बापा ह्या आराधना वेळार मागता ನಿನ್ಗಾಯಗಳ ದೃಷ್ಟಿಸಿ ನೋಡುವೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ನೆನೆಸಿನ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ನಿನ್ನ ಗಾಯಗಳ ದೃಷ್ಟಿಸಿ ನೋಡುವೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ನೆನೆಸಿನ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀನೇ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀನೇ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ
ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ. देवा तू जाऊन असाय देवा सौधनी देवा सौ देव धनिया सौधनी वरतो देव तू जाऊन असाय बापा तू सरकींच्या राजान दासाय जाल्यार थंय भागोन आमचेर तू दिश्ट घालताय तुज्या भुरग्यांचेर बाबा ह्या वेळार मोगाची दिश्ट आमचेर घाल बाबा. ह्या कस्त अनवरतान आमकां तू पयस कर बापा. ह्या निराशपणांतल्यान आमकां भायर काड बापा. सलवणेतान आमकां जैतवंत कर बापा. ह्या संवसारी झुजोन आमकां तू जैतवंत कर बापा. वायटाचेर झूज मांडूंक तुजे संगता रावोंक बापा मागण्यास स्पिरीत आमकां तू दी जेजू ह्या वेळार बा खरेपणी मागणे करूंक बापा. सगळ्या लोकां खातीर आमी प्रार्थना करूंक आमकां चोरू तुज्या बळान भर बापा. तुज्या पवित्र शक्तीन भर मोगळा जेजू ह्या वेळार तुका आराधन करता तुका स्तुती करता तुका महिमा दिता. सगळे आमचे जिवीत तुज्या पांया तळा समर्पण करता बापा. तुझे राजवड की आमच्या जिवितांत येवं दी. तुजी महिमा आमी पळोवंक शकून दी. आमचे दोळे तुजी महिमा पळोवंक शकून दी. आमचे काळीज तुका अनुभव करूंक शिकोवन दी. आमच्या मोतींत बापा ते प्रत्येक जण प्रतिष्ठापन जावं दी तुझे खरे हजरपण आमच्या जिवितांत. इमानुएल देव तू जावन आसाय बापा. हेर एकल्याच्या जिवितांत जियोचो देव जावन आसाय. व संवसाराच्या अखेर पर्यंत तू आमच्या सांगता आसाय जेजू. जेजू आमच्या पैनार तू आमकां सांगात दी जेजू. त्या संवसारी कुटुंबाच्या जिवितांत आमकां सांगात दी जेजू. आमच्या भुरग्या माळ्याच्या जिवितांत तू सांगात दी आनी तू आमकां सोलून व्हर जेजू ह्या वेळार. ರಾಜಾದಿ ರಾಜ ನಿನಗಡ್ಡ ಬೀಳುವೆ ನೀನ ಗಡ್ಡ ಬೀಳುವೆ ಉನ್ನತದಲ್ಲೂ ಉನ್ನತದಲ್ಲೂ ನಾನಿನ್ನನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ನಾನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ರಾಜಾದಿ ರಾಜ ರಾಜಾದಿ ರಾಜ ನಿನಗಡ್ಡ ಬೀಳುವೆ ಉನ್ನತದಲ್ಲೂ ನಾನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀನೇ ನಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನೀನೇ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ಸಿಂಹಾಸನ ಸೇನಾ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆ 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 आशीर्वादित कर बाबा रियकल्या तुझे सत्तेवर सत्तेवर हिरा बाबा बाबा हिरा लेख बाबा चंद्र कर बाबा लोकला बरं the mighty name of the Holy Spirit हिरा बाबा रखला बरं चंद्र thank you Lord thank you Lord thank you Lord ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ हिरा बाबा आराधिಸುವೆ आम्ही आराधन करता बाबा ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ आमच्या जीविताच्या एका घडीये तुका आराधन करता बाबा आराधिಸುವೆ थँक यू जीसस थँक यू लॉर्ड थँक यू फादर थँक यू जीसस आराधिಸುವೆ हिरा बाबा रखला बरं त्या शंदर बरं कर बरं रख बाबा हिरा लाता बाबा बाबा हिरा बाबा तेव्हा गांधीव्या असले अभिषेक त्याचे हजरपण बघूंक आमकां ह्या मागण्यान फावो केल्ल्या खातीर विशेष तरान तुमकां समेस्तांक देवाच्या सक्तीन भरल्यान तुमी ह्या वेळार देवाची काकुळटणी कृपा तुमकां लाभल्या तुमची मागणी देवान आयकल्यान हर एक मागण्याक देव तुमकां जाप दितलो तुमकां एक बळवंत साक्ष जावन मुकल्या दिसांनी देव तुमकां उपयोग करतलो कितेंय तुमकां बरेंपण जाल्लें ल्हानशा वत्रान जरी साक्ष दिवंक प्रयत्न करया ना जाल्यार तुमी
तुमच्यात मोबायलार एक ल्हानशी तुमची साक्ष रेकॉर्ड करून तरी आमकां धाडल्यार खंडीत जावन ती आमी ह्या आमच्या मागण्यांत आमी घालतले जाय करून तुमचे ल्हानशे मोबायलार ल्हानशी तुमची साक्ष एक बरी करून रेकॉर्ड करून तरी धाडा व्हिडिओ असो ती व्हिडिओ मारिफात धाडा खंडीत आमी तुमकां साक्ष आमी मुखार घालूंक आमी प्रयत्न करतले तर आयच्या दिसा ह्या मागण्यान जॉइन जाल्यार समेस्तान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचे खातीर विशेषतान सदां हीत मागता तर हे मागणें आमी आखेर करच्या पयलें जेजून शिकयलें मागणें आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले बक्षिता तशी आमची पातकां वगस आनी आमकां चाळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार आमेन नमान मरिया कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता श्री आमतेर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगशे जेजू भगवंती मरिया देवाचे माय मा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तर सरस्वर बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमकां सर्वांक आशिर्वाद दिवं दी आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां समेस्तांक बरी रात मागता आनी समेस्तांक तुमकां गुड नायट